संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गितां गावन मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें वतल्या सदेण्या पास अर्गा भेटयता दिनवाशी काळजा मेजूंक सकचे नांव तुजे उपकार जालाय सोम्या आमचे दैवदान काकूत आमचेर वर्ती दाखयल्याय मोगान तुज्या एक आमकां केल्याय संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गितां गावन मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें ओतल्या सदेण्या पास अर्गा भेटयता दिनवाशी काळजा मोगाचे भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक ह्या सांजुदाच्या पुंतळाक मोगाचो स्वागत मागता आनी पयल्यान पयलें 2026 वर्साचे शुभाशय पटयता 2026 वर्सांत पयलें हांगासर नव्यान आसा करच्या वखता सांजुता देव तुमचे पसत विनंती करूं दी तुमकां आपल्या बेसांवांनी भरूं दी तुमचें जिवीत सुखाचें संतोशाचें समृद्धीचें जावं दी म्हण आमचें मागणें जावन आसा हे मिसाचें बलिदान एका ल्हान काळजान आमी भेटोवया एकामेका खातीर मागया हे संदर्भार अर्गा आनी त्या साव पासून मीस भेटयता फबी आनी जेसी मेंडोन सामियार तांच्या इरेद्या बसोत विशेष करून मागया जे कोणा मागतान बसयला नासो उडास करून तांच्या बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो क्रिसमसाच्या काळार आमी आसा हे संदर्भार जेजू कोण म्हणलें सत आमी वळखून घेता जेजू देवाचो मोग जेजू एक उजवाड जेजू आमच्या जिविताचो दातार म्हणलें मानून घेवन ताच्या संतोशान वांटेली जावन आमी दोशी जाल्या ह्या दिशेन जेजूक परगट करूंक जेजूक आमी हेरांक कळीत करूंक जाय आसची कृपे दिनी तुमी आमकां फावो करूं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया नितळ काळ समानान हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समय तयार करया काळजान तांव दुख दर बक्षणे मागतले बक्षणे दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकुदकर सोम्या काकुदकर तूं पातक्यांका पोंगायलाय क्रिस्ता काकुदकर क्रिस्ता काकुदकर आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुदकर सोम्या काकुदकर सर्व पदवेदा देव आमची काकुद करून आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा धर्म सांजुता देवा वरवीं तुका वळखून तुवें आमकां फावो केली ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक बाबार्थान मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर आनी अशें आख्या प्रिथमेचे तुजे पवित्र सभा वाडत वचो हें आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन सांजू आमच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप मोगाच्यान पडकिरो म्हळ्यार कोण जेजू क्रिस्त म्हूण वळखनातलो पडकिरो तोच तो क्रिस्त विरोधी बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो पुताक इन्कार करतलो बापाकी इन्कार करता पुता वळखून घेतलेल्यांक बापी मेळटा जे कितें सुरवेरतावन तुमी आयकलां तें तुमचें सवें सांबाळून व्हरा सुरवेरतावन तुमी आयकल्लें सगळें तुमचें सवें जिवें आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवें जियेतेल्यात ताणें तुमकां बसयलां तें येंस सासणीक जिवीत तुमकां पसयतल्या खातीर
हें सगळें हांव तुमकां बरयतां. तुमी ताचे तोंड घेतलेली मागणी तुमचें सवें आसता पर्यंत हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. ताची मागणी तुमकां सोर संगती विशयान शिकयता. ती मागणी करी, ती पडकिरी न्हय. तर तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे क्रिस्ता सवें जियेया. ल्हान भुरग्यानो, आतां ताचे सवें तुमी जियोंक जाय. तो वळ तो प्रत्यक्ष जातलो. त्या दिसा ताचे तावन आमी लजेन पयस सरच्या बदलाक पातयेनेन ताका लागीं सरतेल्या. देवाचें उतार्ये. देवाचे व्हड उपकार. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची चढवण देखली. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची चढवण देखली. सर्वेस्परा एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यान विचित्र. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित बावळ्यान जंय ताणें आपणायला. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची चढवण देखली. सर्वेस्परान आपली चढवण कळीत केल्या. जनांगा हुजी आपली निताणे उगडल्या. इस्रायेलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची चढवण देखली. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची चढवण देखली. Alleluia, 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 alleluia. आदिमगा परत्यान परत्यान आनी सबातरांनी प्रवाद्या मुखान देव आमच्या पुर्वजा लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळान आपल्या पुता मारिफा तो आमचे लागीं उलयलो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेश्वरा तो शुभवर्तमान प्रगट करून म्हज्या ओठांनी काळीज तूं पवित्र कर. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमच्या सवें आसूं. भगवो जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. कोण तूं म्हणून विचारूंक देवानी जेरुसलेमांतून ह्या सकांक आनी लेवितांक धाडिल्ल्या वेळार जुवान दिल्ली साक्षी. हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपय नासतना सत आसा तें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर? एलिया म्हूण तांणी ताका सवाल केलें. न्हय म्हणालो तो. तांणी परत्यान विचारलें, तूं एक प्रवादी? ताणें जाप दिली, हांव न्हय. ते म्हणाले, तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग. आमकां दडलेल्यांक आमी फाटीं जाप उरूंक आसा. तुजे विशान तूं कितें म्हणटाय? जुवान तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यांत बोब मारतलो ताळो हांव. दडलेले मदें थोडे फरिजेवाच्या पंगडांतले आसले. तांणी जुवांक कशें सवाल केलें,
तू क्रिस्त नाही, एलियाई नाही, प्रवादी नाही म्हणताय, कशें तर तूं स्नान दिताय? जो हांव तांकां जाप दिली, हांव स्नान दितां उदकान, पूण म्हजे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात, तो म्हजे उपरांत येता, तरी पूण ताच्या वळणांचे कट सोडूंक सयत हांव योग्य न्ही. हें बेतानियांत योर्दानचे पेले तडीर जो हांव स्नान दिवन आसलेले कडेन घडलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हणजे मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, वळख नासलेल्या मनशा लागीं आमी विचारता न्ही गे, कोण तूं? न्ही, कोण तूं म्हणून विचारता. तूं एकल्याक तुजी वळख म्हाका आसा, तूं सांगात एकल्या आपणाटाय, हांव विचारता ओ कोण वा ई कोण वय गे, न्ही गे. चिंतेबाईच्या घरा कोणी येतात रप्पा, वळख ना, कोण तूं म्हणणे म्हणटात गे ना. हां, कोण तूं? वळख आसलेल्यांक विचारना, वळख नासलेल्यांक मात विचारचें, कोण तूं? आतां जेजू विचारता, हांव कोण? हांव विचारता तुमकां, जेजू कोण? जेजू म्हळ्यार कोण? जेजू वळखतात की ना? केदाळ जावन वळखतात जेजूक? केदाळ जावन वळखतात जेजूक? कालतावन दिल्ली बाई कालतावन वळखता. हां, केदाळ जावन सिंधी बाई केदाळ जावन वळखताय जेजू? जल्मातावन. व्हेरी गुड. कोण जल्मातावन? हो तूं. हां, ओके. जल्मातावन. पूण जेजू म्हळ्यार कोण? हे सवाल आतांनी पयलें तावनी विचारून सायल्यात, पूण थोडे जाप सोदूंक शकल्यात, थोडे जाप सोदूंक शकनात. जाप सोदूंक शकनातले जेजू कोण म्हूण विचारतना जाप दिवंक शकनातले पुरापट कितें? कोण म्हणटा? हेचे पयलें वच पट कितें? बेश्टे नांवाक मात, नामके वास्ते नांवाक मात्र क्रिस्तांव. कळ्ळें? तांकां जेजू कोण म्हूण कळीत ना. जेजूच्या काळार ह्या भुमीर आसतनाय जायत्यांक कळोंक ना तो कोण म्हणून. न्ही गे. देखून निमाण्या खुर्साच्या वाटेर ताची झडती करता आसतना पिलातान विचारलें, तूं कोण? तूं कोण? पिलाताक जेजू कोण म्हणून गोतू नातलें. तूं कोण म्हणून? कोण गे म्हणटाले तो एक राय म्हणून. तो राय म्हणून म्हणटा म्हणून पिलाताच्या कोणाक कोणेंगी कानाक फुंकुल्लें. पिलातान चिंतलें तो एक राय मात्र. देखून तूं कोण? जेजू कांय जाप दिना. जेजू जाप दिता गत्र रावता. तूं कोण? तूं कोण म्हणटाना जेजू कांय सांगिना. तुका आयकना कान केप्पे तूं? हांव वडलता उलयतां, तूं जाप दिनाय. तूं कोण? जेजू जाप दिना. आतां दोत्तो म्हणटा, ताका कोणें सांगलें कानान पडलें ताच्या, तूं रायगी, तूं हे रायगी, तूं एक रायगी, तूं एक रायगी विचारता. जेजू म्हणटा तेतून सांगताय, तूं सांगताय. पळया थंयसरी सारकी जाप मेळोंक ना. पूण जेजू थंयसर मुंदारून एक शब्द म्हणटा, म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्ही. स्पश्ट. म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्ही. तर जेजू कोण? हा, जेजू कोण? सुवार्थ वाचल्या की तुमी समा आयची न्ही. वांजेल वाचला की
कितले वांजेलात कितले 12 4 हां कोणाचे पुरा तिमोतीचे हां मातेवाचा मार्कू हां कोण रुकू रूक की लूक लूक हां लूक मागीर जुवांव 4 वांजेल आसात. 4 वांजेल वाचल्यात की वाचल्यात तांदूळ कळटा जेजू कोण. जेजून नुस्तें म्हणलें आसा. कितें म्हणलें आसा जेजून आं आं निजा देवाचो पूत म्हणलें जेजून. जेजून म्हणलें हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत. कितें म्हणलें हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत. जेजून म्हणलें तें जुवांच्या वांदलांत आनी एक कडेन जेजू म्हणटा कितें म्हणटा हांव जिविताचो उंडो. पळया जिविताचो उंडो. जिविताचो उंडो कितें सत जिविताचो उंडो मोग जिविताचो उंडो. आनी जेजू म्हणटा हांव जावन आसा मोग. जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला. तुमी एकामेकाच्या मोगांत रावचय. हांवें तुमकां दिवचो उपादेश वो तुमी एकामेकाचो मोग करचो. जेजू सत जेजू वाट जेजू मोग. आनी जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. तुमी संवसाराचे उजवाड जायचे. कळ्ळें की देखून तो म्हणटा पेटलेलो दिवो कळशे पर्यंत दवरिनात बगर तो दिवटोणेर दवरतात तशें तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळसय. ताणी तुमची बरीं कामां पळयसय आनी सर्गीच्या बापाक महिमा दिसय. तर जेजू कोण. जेजू सत जेजू वाट जेजू उंडो जेजू मोग जेजू उजवाड. आनी म्हणटा जेजू हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भगवंतांक न्ही. देखून म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. देखून जेजू दयाळ. पळया जेजू दयाळ. जेजू जावन आसा दया. जेजू जावन आसा बोगसाणें. देखून जेजू म्हणटा तुमी बक्षिसे तुमच्या भावा भयणी बक्षिसे कितले पोटी 7 न्ही 7च्या 70 पावटी बक्षिसे. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भगवंतांक न्ही. म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. देखून कुर्सार उमकळोन आटेबेटाच्या वेळार ताणें म्हळें बापा बक्षी तांकां. जेजू कोण. जेजू सत जेजू वाट जेजू जिविताचो उंडो जेजू मोग जेजू उजवाड आनी जेजू दया. पळया जेजू तूं सांगता हांव हे पुरा संगत हे सगळें तुमी तुमच्या ते रुता करतात जाल्यार तुमी जेतल्यात. हे पिलात नेणो आसलो देखून पिलातान विचारलें तूं कोण. पाठार बसतलो मनीस गी तूं. पाठार बसतलो राय गी तूं. पाठार बसतलो राय आसून ह्यो संगती नान जाल्यार कितें फायदो. देखून जेजू म्हणटा हांव राय करेक्ट पूण हांव सर्गीचो राय मोगाचो राय उजवाडाचो राय सताचो राय नितीचो राय. कळ्ळें की बोगसणेचो राय जिवीत दिवचो राय हांव. पळया स्वस्थ. देखून आयच्या देखून जेजू जुवांव स्वस्थ आयच्या सुवार्तेन जावं दी आनी आयच्या पयल्या वाचपान जावं दी स्वस्थ म्हणटा. पळया कित्याक म्हळ्यार जेजू जुवांव ताच्या पत्रान ताच्या बरोवपान म्हणटा देव जावन आसा मोग आनी जेजू जावन आसा मोग. मोगाचें प्रतिरूप देवाचें प्रतिरूप जेजू.
आनी जेजूस म्हणटा हांवें बापाक पळयला, बापायन म्हाका पळयला, हांव आनी बाप एकच, कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळयता. हांव आनी बाप एकच. देव जावन आसा मोग आनी त्या मोगाचें प्रतिरूप जेजू. देखून जुआंव म्हणटा देवान संवसार असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक संवसारा भेटोवन दिलो, तोय एक मोग. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत, पयल्या पत्रांत जुआंव ताच्या पयल्या पत्रांत सांगता फटकिरो म्हळ्यार कोण. फटकिरो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त म्हूण वळखनातलो. जेजू उजवाड, जेजू मोग, जेजू दया, जेजू सत, जेजू नीत, जेजू जिवीत म्हणून नेण आसलेलो फटकिरो. हे संगत आमच्या जिवितान नांद जाल्यार आमी फटकिरी. स्वस्थ आयच्या सुवातेंत जेजू कोण म्हणून जायत्या जाणांक कन्फ्युजन. येवंक आसलो सोडवंदार आसा, येवंक आसा, जेजू कोण म्हणून कळीत ना. हांगासर एकलो आसा जुआंव, ताचें नांव स्नानीक जुआंव. ताच्या फाटल्यानी हरिहरीन येतात. देखून ते ताचे लागीं विचारतात तूं कोण, आमकां सांग. तूं येलिया गी, येलिया. तूं प्रवादी गी, हांव न्ही. तूं प्रवाद्या पैकी एकलो गी, हांव न्ही. तूं क्रिस्त गी, हांव न्ही. मागीर तूं कोण? कळ्ळें सवाल. आनी स्नानीक जुआंव कितें जाप दिता? सोम्याची वाट तयार करा म्हणून बोब मारतलो फकत एक ताळो. आय एम द वॉयस इन द विल्डरनेस. मरुभुमींत बोब मारतलो ताळो. हांव सत न्ही, हांव मोग न्ही, हांव जिवीत न्ही, हांव दया न्ही, हांव फकत ताळो, साक्स. हांव फकत साक्स. त्या ताळ्याची सावळी, त्या उजवाडाची सावळी, फकत हांव सावळी, शॅडो न्ही गे. तूं बरवल्यार तुजी सावळी ती पडटा न्ही गे. शाश्वत तुजी सावळी गी तो उजवाड. आनी तो उजवाड क्रिस्त. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सत आमी वळखूंक जाय. हें सत आमी वळखूंक जाय. जायते फावटी जेजू आमच्या जिवितांत कोण म्हूण आमी वळखना. देखून जेजून एक सवाल विचारलें. ते सांगो त्या तुमकां विचारलें, वय गे हांव कोण म्हूण म्हणटात? हांव कोण म्हूण म्हणटात? कोण म्हूण म्हणटात? तूं प्रवादी खंय? तूं येलिया खंय? प्रवादी पैकी एकलो खंय अशें म्हणटात. तूं जुआंव बावतिस्त खंय? कापून सीस कापून जिवीशी मारलेलो परत उठून आयला खंय म्हणटात. पूण जेजू म्हणटा तुमी म्हज्या वर्सांत म्हजे उठून 3 वर्सां रावल्यात, म्हज्या सांगाता 3 वर्सां, तर तुमी सांगा हांव कोण? पेद्रू एक म्हणटा तूं जावन आसा क्रिस्त, जिवा देवाचो पूत. क्रिस्त जिवा देवाचो पूत म्हळ्यार देव म्हळ्यार मोग. मोग आसलेलो मनीस तूं, दया आसलेलो मनीस तूं, काकुळतीचो मनीस तूं, बिरमोतीचो, दयेचो, बोगसण्याचो, मोगाचो, जिवी दिवचो, नीत सांबाळचो, सत उलोवचो, सत शिकोवचो तूं. खाली तूं जिवा देवाचो पूत म्हळ्यार जिवा देवाचो म्हळ्यार कोण? जिवो देव म्हळ्यार कोण? जिवो देव म्हळ्यार कोण? सत, मोग, मैपास, मान, हे पुरा देवाचे शिगूण. देव हे देवा तें आसचें बरेंपण, तें घेवन आयलोलो तूं तसो पूत. आनी
जेजू कितें म्हणटा हें तुका उगडापें केलें केंच्याय मनशान न्ही म्हाका सगळींच्या बापान तें उगडापें केलां कित्याक म्हळ्यार ताचें तें आसा देखून तुमी तशें जायचें देखून जेजू कितें म्हणटा तुमी बापा बरी जायचें म्हळ्यार बापा बरी जायचें म्हळ्यार बापाच्या जाग्यार वचून थंय सिंहासनार बसचें न्ही कित्याक म्हजो बाप सर्व बरो म्हळ्यार ते सर्व सेगूण ताचे तें आसात हांवें सांगलेलें तुमकां सर्व सेगूण ताचे तें आसा देखून तो बरो देखून तुमी जायचें सर्व बरीं तुमी जायचें तूं सतान जें नाय तूं नितीन जें नाय तुजें थंय मोग ना तुजें थंय उजवाड ना तुजें थंय बोगसाणें ना तुजें थंय जिवीत ना मेल्ले बरी तासाय जिवासो न्ही तुम क्रिस्ता वळखूंक शकताय की क्रिस्त वळखूंक शकताय की क्रिस्त कोण म्हूण जाणाय गे ना सगळें तुजें थंय ना जाल्यार तूं हांव क्रिस्तांव म्हणटाय जाल्यार फडकिरो यू आर ए लायर फडकिरो तूं कोण म्हणटा हेचे पयलें वचप सांजू हांव म्हणटा तूं फडकिरो कळ्ळें गे देखून आमी सताचे मनीस जावंक जाय आमी नितीचे जावंक जाय आमी मोगाचे जावंक जाय आमी सेवेचे मनीस बोगसाणेचे मनीस आमी जिवीत दिवचे मनीस उजवाडाचे मनीस आमी जावंक जाय तवळ जेजू म्हणटलो तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो ते पळयतले सर्गींच्या बापाक महिमा दितले देवाचें राज परगट जातलें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हो जावन आसा क्रिस्त आमच्या मदें जल्मल्लो तो आमच्या मदें आसा तो आमच्या मदें जियेता तो देखून तो म्हणटा तो कितें म्हणटा समाधान हांव तुमकां दिवन वेता म्हजें समाधान तुमकां दिवन येता म्हजें शेगूण तुमकां दिवन येता ते शेगूण तुमी सगळ्या संवसाराक परगट करीत जाय आनी केदोळ पर्यंत मोग आसा केदोळ पर्यंत सताचो उजवाड आसा नितीचो उजवाड आसा केदोळ पर्यंत जिवीत आसा केदोळ पर्यंत बोगसाणें आसा तेदोळ पर्यंत हांव संवसारांत आसतलो तेदोळ पर्यंत अखेर पर्यंत हांव आसतलो म्हज्या रजवडकेक अंत आसचो ना पळया मोगाच्या सताच्या नितीच्या बोगसाण्याच्या उजवाडाच्या जिविताच्या त्या राज्याक केदींकच अंत ना अंत म्हणलो ना देखून हे राज परगट करचे सांदे तुमी जावंक जाय देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो भोव अपुर्बायन हेचे पयले वचपांत सांजू हांव भोव अपुर्बायन म्हणटा कित्याक क्रिस्त कोण म्हूण नेणा तो एक फडकिरो पातळ करता क्रिस्ताच्या क्रिस्ताचे विरोध शेगूण आपटोवन जियेता तो पातकी आनी पातळ करता तो धर्मद्रोही देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी धर्मद्रोही जावंक नजो क्रिस्तांव म्हणोन आमी क्रिस्त द्रोही जावंक नजो क्रिस्ताचे शेगूण आमच्या जिवितांत परजळ जाय देखून सोमया म्हणटा म्हाका सोमया म्हूण उलो मारतलो हर एकलो सर्गेच्या राजांत हरीक वचना देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन आमी स्नानीक जुवां बरी कलते जावंक जाय स्नानीक जुवां बरी सताक साक्ष दिवंक जाय स्नानीक जुवां बरी उजवाडाक साक्ष दिवंक जाय सत आमी न्ही उजवाड आमी न्ही फकत आमी साक्ष जावंक जाय सोमी सत सोमी उजवाड ह्या उजवाडाक साक्ष खंयसर गेल्यार आमी जावंक जाय तवळ स्नानीक जुवां बरी आमी सोम्याक साक्षी जाताले हांव असलें खरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन.
गे बापा उंडगो वासो वायंदा फळांचो फळ आमच्या वावराचो घर तुमच्या मोगाचो ओपण गे बापा मोग काळजांचो सर्वेश्वर देवा सृष्टी रचणारा भेटयता तुका उंडो गोवाचो मनशाच्या वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो आत्मीक पोषण जातलो ओपन गे बापा उंडो गोवाचो वायंदा फळांचो म्हणजे भाव भयणींनो म्हजेनी तुमच्या तंतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवपा म्हणटा तसलें जावं म्हण मागाती हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेहमेक आमच्या नक्याक पयस सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या भोवमुगाळ बापा बगे वंदन दुजूतात देवा आपणाका पयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सडवण परगट करून संतोषान आपलो जीव करशिलो आनी रगत वारयलें तीच सडवण आमच्या काळाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता ते आमच्या सडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बाळ दी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो तुजे पवित्र सभा पवित्र दयाची कुणा जावं ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गेची शिकोवण सगळ्या मनशांक परगट करच्या तुवें ती धर्मदुतांच्या बुन्यादीर तीर आनी गठ बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें कीर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तो सग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवा सगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावे येता जय सगी तुका जय जय सगी तुका जय जय भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता भाव भयणीनो उंडानी वायन आसलें जेजूच्या मांस आनी रगजान बदलची पवित्र आत्म्याची घडी कितेंय मागता खंडीत आमी घेता पयले फावटी आपूण तळार नव्यानाचें मीस ह्या वर्सां भेटोवचें सगळें आमचें जिवीत सगळें आमचें जिणी आमची कूड आनी आत्मो हे कुडी रक्ता समर्पिया सगळें आमच्या मुखल्या वरस सांजुदाच्या मजतीन आशिर्वादाचें जावं ती म्हण मागया बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुकुशेन कस्टमरान सुसुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पोवची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली न्ही म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात
ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सस्तीक कराराचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत ते वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बवडतसो गुठ परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सोडूनीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां वो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडार घसवतेल्या आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या संवसारा विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या पापा साहेब पीटर पॉल आमचे गवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दरम्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूर्त करी. तांकां तुजी स्तगत इदंतरिल्ल्या समेजता तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव करी. आमच्या समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मर्या देवाच्या माया संगती तिसपती भाग्यवान सुजे भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान वजूता देव आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची आजच्या मोठीन दवरना स्थानीक सोंपरी सोम्याक आमी साक्षी जावच्याक देवा स्वादार करपा मागून सोम्यान शिकलेल्या मागणे सांगाता मागे. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समकाय तुझे कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आसमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशिडेंतल्यान आमकां निवार. देखुणेची वितां समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून राजेजू क्रिस्ताची आनी बरोशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकंठांतली वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ. तूं जेत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं. माया मग असो गुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमी दिंबी गेल्या थोडी साद जाल्ली पळया इजवन आसा जिवंत देवाची शेळी आम समेस्तांच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसारी येयल्ली. जेजू सत जेजू मोग जेजू नीत जेजू उजवाड जेजू बक्षाणें जेजू जिवीत हे सगळ्या संगतीच आमी साक्ष जावंक आज आपोवणी दिता. स्थानीक जावं साक्ष जालो आमी साक्ष जावंक आपोवणी दिवच्या हे सुमेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर आमचे भाग म्हाका आपोवना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. आमच्या काळजान जेजू तूं ये हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंदन करून तूं ये आमच्या मोगाळ राया.
काळजांत जेजू तूं ये, हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंदन करून तूं ये, आमच्या मोगाळ राया. नमन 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 तुका, सगळींच्या देव बाळका. वंदिता आनी हसिता, इश्टा प्रीत मोगाच्या. मोगान तूं भर आमकां, मोगाळ जेजू सोम्या. मोगान तूं भर आमकां, मोगाळ जेजू सोम्या. आमच्या काळजांत जेजू तूं ये, हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंदन करून तूं ये, आमच्या मोगाळ राया. काळजांतल्या सोम्या जेजूका आमी अर्गां दिवया. आमच्या मोगान बरो आमच्या काळजांत आयला सोम्या आमचे ते येतो राव. तूं कोण म्हणलें सत जाणां जावंक आनी त्या सताक साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी. तुवें केल्ल्या सर बरेपणा खातीर तुका अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या उपलाप जेजू, तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या, अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या, सर्वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले निवारलेल्याक अर्गां तुका सोम्या कुडयेंतल्याची जेजू, बरी भलायकी फोव केल्ल्या खातीर, अर्गां तुका सोम्या जेजू, सरापयांतल्या मरणादी पिड्यांतले राखून व्हेल्ल्या खातीर, अर्गां तुका सोम्या जेजू, सरावगडांतले राखून व्हेल्ल्या खातीर, अर्गां तुका सोम्या रातीची बरी न्हीद फोव केल्ल्या खातीर, अर्गां तुका सोम्या आयसो दीस जेजू, पळोवन चेंबाक फोव केल्ल्या खातीर, अर्गां तुका सोम्या ह्या जेजू, पुणतळा घेवन चेंबाक फोव केल्ल्या खातीर, अर्गां तुका सोम्या आयचे दिसा पुणतळा रेमिसाचें बलिदान भेटोवन चेंबाक फोव केल्ल्या खातीर, अर्गां तुका सोम्या तूं कोण जेजू, म्हणलें सत तुज्या उतरां मारी उगडापें केल्ल्या खातीर, अर्गां तुका सोम्या पवित्र जेजू, क्रिस्त जेवणा मुखांत आमच्या आत्म्याचें पोशण जाल्ल्या खातीर, अर्गां तुका सोम्या फाटल्या वर्सा तुवें केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर, अर्गां तुका हे सोम्या नव्या वर्स पळोवन चेंबाक फोव केल्ल्या खातीर, अर्गां तुका सोम्या आनी जेजू, उरलेल्या सर आशिर्वादां खातीर, अर्गां तुका सोम्या जेजू. उपकारी काळजान दिनवाशी मनान सोम्याक अर्गां दिवया. देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वर्त्या, उपकार ताचो भावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेताय, विघ्नान वरांनी राखून व्हरताय. सतांनी तीन जियेवंक आधार दिताय, जिविताचे वाटेन चलयताय. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा आमच्या देवा बागेव जुता देवाच्या जैतेवन मरणापासून या नोवेनाच्या दिसावो संस्कार आमी संभ्रमला. तातूंत घेतल्या तुज्या पुताच्या महिमेवंत कोडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आनी ताचे भाशेन मारा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां तीर करून दवर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. एक घडीभर बसया. मोगाच्या भाव भयणीनो, सांजुदाच्या पुंतळाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. 2026 वर्सा जावच्या पयल्या नोवेनाक येवना, व्हड संख्यान हांगासर येवना. ह्या नोवेनान वांठेली जाल्यात, ह्या मिसान वांठेली जाल्यात, तुमकां समेस्त हांव मोगाचो स्वागत मागता. सांजुता देव तुमच्या खातीर विनंती करता, सोम्या जेजूची बेसांव हांव तुमकां जोडून दिता. तेंच मागणें आमचें तुमच्या खातीर. हरी एका मंगळार 8 वरार मीस नोवेन सक्रामेंताचें आराधन, 10 वरार कुंभसारा 10:30 मीस नोवेन सक्रामेंताचें आराधन,
12:30 भक्तिकांक जेवण ह्या सगळ्या मंगळाराच्या भक्ती कार्यांक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. व्हडा संख्येन ह्या जिविताच्या पुंतळार येया, जिवीत जोडा आनी खंडीत तुमी दादोशी जातल्यात. हांगासर स्टॉल आसा, स्टॉला भेट दिया. बेंजेर केल्ले मीठ, तेल, कोंता मेथीन उदक, रिलिग्यो, इमाज्यो इत्यादी आसात. बायबल डायरी आसात. ह्या डायरेंत दिसपट्टी वाचपां आसात. तशेंच इतर संगती आसात, नव्यानाचे बूक इत्यादी. हे सगळे आमचे मेजुजा विरो झुजोवंक आनी जय जोडूंक आदार दितात. त्यो भक्ती वस्तू वापरूंकूच हांव तुमकां उलो दितां. तशेंच हांगासर दैवी वखदां, डिवायन मेडिसीन, गांठी दुखी, गॅस्ट्रिक भुरग्या पिडे संबंदी वखदां तेला ऑफिसान मेळटात. ती घेवन ताचो फायदो तुमी जोडी येते. मिसां ऑफिसान दियात, थंयसर घेतात. ते सां ऑफिसान दिवेत. नांदड पाटीन पुंतळार तुमी घालयेत. तुमचे खातीर सदांच आमी मागता. कावन्सिलिंगाची मांडावळ, आत्मीक समालोचनाची मांडावळ हांगासर आसा. तुमच्या समस्यांक सुक्त मार्गदर्शन संगे विशेष मागणी आमी करता. हप्त्या मदीं तुमी येवयेत. मंगळाराचे मात्र न्ही, हप्त्या मदीं येवयेत. येता आसतना फोन करना आयल्या बरें, तुमकां राखूंक पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसान वा गुगलान मेळटा, तें तुमी वापरन तुमी येवचें. तुमी निराश जावन फाटीं विची नात. पुणशेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं ह्या पुणतळ्याची कायली प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. उदार मनाक कुमो करूंक उलो दिता. मंगळाराच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रायोजक रावंक तुमकां आमी आपोवणी दिता. सगळे स्पॉन्सर जायनात. तुमच्या कुशेचें दान कितलेंय तें जावं दी, संतोशान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं ह्या दनपाराच्या पुणतळ्याच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जुबल्यो, बर्थडे, एनिवर्सरी, कुमगार, मिसां इत्यादी आसतना ह्या पुणतळ्याचो उगडास करा. जेवणाक कुमक करा आनी सर भक्तिकां तुमचे खातीर मागता. मुखाच्या भाव भयणीनो, ह्या पुणतळ्याचें कॅलेंडर, वार्षिक कॅलेंडर आसा जालां आयल्यांत. ती फाटल्यान तुमकां दवरल्यांत. तुमकां कितलीं जाय तितलीं व्हरयेत. नाजाल्यार मेळना जाल्यार ऑफिसांत आसा ती सारन व्हरयेत. पूण तुमचे लागीं विनंती आसा, तुमकां कितलीं जाय व्हरयेत. पूण वेल्लीं कॅलेंडरां तुमी तुमच्या घराच्या वंटीर घाली जाय, आलतारी लागीं घाली जाय. आनी तातूंत कितें आसा, तातूंत ह्या पुणतळ्या विशयान सर माहीत आसा. आनी सांजुदाच्या मनाक नवेन आसा. ताजे उपरांत हांगासर जावचीं कार्यां आसात. फेस्तां, रितीऱ्यो, जागरण्याची राती इत्यादी सर्व कार्यां आसात. आनी दिसपट तें थंयसर वाचपां आसात. पयलें वचप, सुवार्ता आसा, वाचपां आसात. दिसपट तीं वाचपां. आयताराचीं जाल्यार 2 वाचपां, सुवार्ता हें सर्व आसा. ताजे उपरांत दिसपट ते सांत आसात. आयचे दिसा कोण सांत सांत आसात. आनी संताची माजत मागो तुमकां साध्य जाता. सगळे विवर आटपलेले कॅलेंडर हांगासर आसा. ती तुमी व्हरयेत. तुमकां कितलीं जाय तितलीं व्हरयेत. पूण व्हरून पाड करनाकात. कित्याक ते ती कॅलेंडरां आमी करचीं, तुमी व्हरी जाय, सकाळां पावो जाय म्हूण. थोडीं व्हरतात, 7-8 व्हरतात आसात म्हणून घरा व्हरून दवरतात. कळ्ळें गी? आलतारीर व्हरून दवरचें, कबटान व्हरून दवरचीं. आपुणी घालनात, दुसऱ्यांक दिनात. ते दळा आनी एकल्या कॅलेंडर जाय जाल्ल्या कॅलेंडर मेळना. तुज्या घरा कबटान दवरल्या जाता ना. कबटान दवरूंक कॅलेंडरां व्हरनाकात, वा माळ्यार दवरूंक व्हरनाकात, आलतारीर दवरूंक व्हरनाकात. कॅलेंडरां तुमकां जाय 1 वरां. आनी एकल्या दिवंक आसा, शेजारच्यांक दिवंक आसा, तुज्या कुळारा दिवंक आसा, तुज्या पुता धुवेक दिवंक आसा, सुनेक दिवंक आसा, व्हरा. तांकां दिया, तांकां दिया. बगार माळ्यार दवरनाकात, कबटान दवरनाकात. बगार ती वापरा. देखून कितलीं जाय तितलीं मात्र व्हरा. पाड करनाकात. वेल्लीं कावरां यूज, कॅलेंडरां यूज करा. आनी बुकां बायंड घालूंक म्हणी व्हरनाकात. जायत की खंडीत तुमी तें सहकार दिजय तुमकां विनंती करता. आयच्या दिसा जेवणाक आमकां कुमो केल्या. कोणी आसा जाल्यार दयाकर मुखार येया. नांवां आसलें बरी. जेराल्ड ग्रेसी फेर्नांडीस काटील, रेजिना लोबो किन्निगुडी, मेबल अरान्ना मुल्की, एडोरा सोनिया वास USA हैदराबाद. कोणी आसा जाल्यार मुखार या. तुमचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. देवाच्या आशिर्वादान तुमचेर, तुमच्या वावराचेर, तुमच्या दिसपट्ट्या जिविताचेर मागता. आयच्या दिसा जेवण आमकां रांदूंक कुमो केल्या. जेवण तयार केलां वेलंकनी वाड्याकारान, गुरुकारनी सुप्रतिनिधी सनेसर वाड्याकारांचो आनी तांकां सांगात दिल्या समेस्तांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. देवाच्या आशिर्वादान तांचेर मागता. नवेना कायती जावया. नवेनाचें गीत आतां आमी गावया. पात्रोन सांजता देवा आमचे पासत विनाती कर. पात्रोन सांजता देवा आमचे पासून विनती कर.
वात्रून सांजुता देवा आमची पासत विनंती कर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. भाव भयणीनो सर्गी समसमोगाळ बाप आमचे मागणे ऐकता मग उजुता देव सरकार सांग जेजूच्या जीवनपणाच्या महिमेत सोन आमचे पसोत विनंती करता. सांजुतात देव आणि संत भक्त प्रत्येक जण मरी आमची सर्गींची माय आमच्या मजत त्यांची जो एक मात्र आमच्या मध्यस्था मरी फात आम्ही सांगाता मागिया सुमिया जेजू ख्रिस्ता तू आमचं मध्यस्थाने देवाच्या घराने सोवड भाव तुका आम्ही आमचे मागणे भेटयता. तुका निंदर जुजूता देवाक असलेल्या प्रत्येक इस्तक दिवस आम्ही उगडास करता. भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आम्ही आमचे मागणे मेळयता. हे जेजू मनुष्याच्या कुटुंबातही तुझ्या दाखोवच्या परमेद मोगाका तेर मी तुका दिन वाचता. तुझ्या कुर्साच्या मरणाक आमच्या मागण्या आम्ही लाक्षिरान मेळयता. त्या बलिदानावरवीं देवा बाप्पा निरंतर उगलाप लाभता निसमेस मनीस देवा मनवतात. जेजू आमच्या भावार्था उदेशी तू आता करोस आमच्या मध्ये आसाई म्हणून आम्ही सत मानता. तुझ्या पवित्र आत्म्यावरवीं आमचे ते देवासोनी पेल्यार सुकोरो मोग वाडय. आता आम्ही अगे उजूता देवाच्या विनवणेन तुझे बारी बाद उबारच्यो गरजो आनी अत्रेक तुझ्या दैवी कुशे प्रमाणे तुझ्यारी करतलोय म्हण आम्ही बरवसता. हे जेजूच्या पवित्र आनी उदार काळजा सर आमची पातीनी आम्ही तुझे ते दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी उगडाप सदां सर्वदा आमेन. सांजुता देवा लागीं मागणे सांगता मागया या संवसारी जेजू सोसेरो आनी दंडो जावन असलेल्या बागे वजूतात देवा या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ जेजू सुडंदर सोमवार मुक्तून जाणा जाल्लोय. ताच्या सुडणेची स्वार्था तुवें पयस आसले लोकांक गजयली. क्रिस्ताचे मनुष्या कुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे इस्ताक आपणायलोय आनी ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इस्ताके दिसो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीस कडसड सडे सांपण निराशेच्या परिस्थिती असलेल्यासो तूं किरेत सोरती जावन आसाय. तुझे मजतीचेर बरोबर वचून ही म्हजी घर जाणो तुज्या पुनशता पत्तीने आयलां. देखून बसया मगळ बाबडीनो जायती ते सवां तुमी हांगासर घालतात धाडून दितात. फोना मुखांतर मेसेजी मुखांतर वॉट्सॅप मुखांतर पोस्टा मुखांतर धाडून दितात आनी आमी खंडीत तुमच्या खातीर मागता. आज ही जायती ते सवां आसात आनी ते सवां आज वाचून सांगतना तुमी ह्या ते सवां सांगाता तुमची ते सवां गोंता सांगाता मागया आनी सांगाता जेजूची बेसांवां सांजुता देव मुखांतर जोडून घेवया. 12 जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम मेळोवंक 6 जाणां काजरी जोड्या भुरग्याचे देणे फावो जावं एकल्या भुरग्यांक सुडाळ उलोवंक 17 जाणां बरी भलायकी फावो जावंक 13 जाणां घरान शांती समाधान रास जावंक 8 जाणांची BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक 13 जाणां जागो बऱ्या मोला विकून वचूंक 6 जाणांक हाता पांयाची गांठी दुखी गूण जावंक 12 जाणां शिकोवंक बरी मौत आनी सणवाय मेळोवंक 6 जाणांक कॅन्सर पिडा तरातराची गूण जावंक 6 जाणां आमाल पिवणे आनी वायट सवय सोडूंक 28 जाणां प्रत्येक त्या पासून मागोवंक विनंती केल्या 6 जाणांक रीण फारीक करूंक कुरपा मेळोवंक 6 जाणांक कुटुंबां शांती मागोवंक समाधान मागोवंक 2 जाणांची एलर्जी शिळकुंकली गूण जावंक एकल्याची तकली पडापड गूण जावंक एकल्याची गुमटीची दूख तकलेची दूख शिरांची दूख गूण जावंक एकल्याच्या पाट्याच्या कण्याची कुशीच्या बरीची दूख गूण जावंक एकल्याची कुडीची सगळी गॅस्ट्रिकाची पिड गूण जावंक 13 जाणांची तकली पडापड मायग्रेन गूण जावंक 13 जाणां हात्या पांयाची गांठी दुखी गॅस्ट्रिक पिड गूण जावंक एकल्या 13 जाणां हाती धरली सगळीं कामां शबितान पंथा पावोवंक एकल्याच्या कृशीचेर वेळ्याचेर ताचे सर्वचेर बरो आशिर्वाद फावो जावंक कृषीक लागलेली सगळी कीड नपेन जावंक कृषी बऱ्या रुतां जावंक एकल्याचे बरोबर निरंतर उदक फावो जावंक एकल्यान दिता म्हणून बसयलेले पयशे ते वेळार दिवंक एका उदरप्राच्या आवयक बरी भलायकी जिरवण सकत गठाय फावो जावंक एका कुटुंबात शांती समृद्धी रास जावंक 2 जाणां मदें संतोष सुख समाधान सदांच रुता जावंक 2 जाणां शांती समाधान फावो जावंक एका कुटुंबाच्या संद्याक 13 जाणांक एका कुटुंबाच्या संद्यांक एका कुटुंबांतल्या 13 जाणांक UKवेची विजा फावो जावंक परगांवांत असलेल्या कुटुंबाच्या संद्यांक कामान भद्रती फावो जावंक एका कुटुंबांत शांती समाधान समृद्धी रास जावंक एका उसल्या शिकपाक गेल्ल्या चलयेक स्ट्रेस उणें जावंक मदें एक समाधान मेळोवंक बरें करून शिकपाक मन दिवंक जिवीत बरें करून रुता जावंक जिवीत नंदन जावच्याक येवंक MBBS परीक्षा बऱ्यान बरोवंक आनी बरे मार्क्स करून पास जावंक एकल्याचे हार्ट ब्लॉक गूण जावंक एकल्याची सर्जरी बऱ्यान जावंक 5 जाणांक परीक्षेंत बरे मार्क्स करून पास जावंक 2 जाणां दिल्ले पयशे पाठी मेळोवंक एकल्याची कोर्ट केस बेगीन सित्यर्थ जावंक
एकल्याची माट मंत्रांतून पयस रावंक एकल्याची स्किन एलर्जी गूण जावं त्या खातीर रातीची बरी न्हीद पडोवंक एकल्याचे एकल्याक मागणें म्हणून करपा मेळोवंक एकल्याचे ड्रायव्हिंग लायसन्स बेगीन मेळोवंक एकल्याची गुटखा सेवचे सिगरेट सेवचे सोय सोडूंक एकल्या कॅनडावेचें प्रोसेसींग बेगीन जावंक 6 जाणां बऱ्या कुटुंबाची सैरी फोव जावंक 38 जाणां विविध तेसांवा खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आसा. तांचे खातीर आमचे खातीर जे कोणा मागता बसिला तांचे खातीर विशेष करून संदर्भार मागया दिमी गेली आत बारया अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया अगलाब तुका सुमया जेजू आराधना तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 जेजू सुमया मंगळ आमच्या देवा आमच्या सर्वंदर आमच्या इष्ट आमच्या वैजा तुका आमी अर्गां दिता तुका वखण तुका दिन वाचता कित्याक तूं बवरतो खाकुलदार माहिपाची विश्वासी मगाळी माहिपाची आमची मागणी ऐकताय ही आमची मागणी सांगता देव म्हाका दुबारलेली तुका भेटून दिता सुमया सगळे भक्तिकाचे काळजाचे अत्रेक तूं जाणाय कितें फोव कितें जाय कितें दिवचो जो ते सर्व जाणाय आमचे तुजे वोड ककुलतेने वोड दे आमचे तुजो आशीर्वाद घाल सुमया या सगळे भक्तिकाची मागणी तुका भेटून दिता आमचे तुजो आशीर्वाद घाल मागलेले फोव कर तुझ्या बेसावानी आमकां बर भलायकी दी समाधान दी संतोष दी जायत लाभय तुझ्या शुभाम देण्यानी बरोबर आशीर्वादित कर सुमया हालेलुया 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 नवेनाचे मागणे मुंदरशिया म्हज्या मोतीर काडो काडून म्हजो बावार्थ नडोवन बेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या पस्तली पदवेन पयस धांवडाय हे वर्त्या संता म्हज्या काळजाच्या गुंडायतावन तुका उलो मारता आशा शनलेल्या बरुसुदींचे गिरीत तेणें तुका देवान दिलां म्हजे जिणयेचे कांटे कोटे म्हज्या काळजाची कोर्सान हांव तुका भेटयता तुज्या मोवाळ माई पासी नवा देखीत तूं म्हाका मोगान आदासून सुदारसन वर वडापातीने तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जोडून दी अशें आमच्या सुमया जेजूचें महिमेवंत नांव तुज्या मजतीन अदीक परगटलेलें जावं आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो एक घडी भर दोळे धांपया आमच्या हृदयाचेर आमचे हात दवरया सांज उद्दा देव मोगान जायते बरेपण आमकां फोव जालां फाटल्या वर्साय निरंतर ताची कृपा वळून येयल्या ह्या वर्सा खातीर तुका अर्गां दिता आसतना सुमया जेजू तुजी कृपा सांज उद्दा देव म्हाका अंतर ह्या पुंजळान निरंतर मुखल्या वर्साय वळून येवं दी हांगासर येयल्या इतल्या भक्तिकांक तें समाधान शांती पावो जावं दी तुवें केल्ले सर्व बरेपणाचो उपकार बावडता हांव मोगाळ भाव भयणीनो तुमच्या जिवितांत जाल्यार बरेपणाचो उपकार बावडा 8 जाणांक हांगासर बरी भलायकी मेळ्ळ्या 4 जाणांक अनवरांतल्या राखून व्हेलां 6 जाणांक बरी भलायकी 6 जाणांक मतीची बरी भलायकी फोव जाल्या 2 जाणांक सोबाळतेर बऱ्यान जाला 5 जाणांची काजाराची कार्य बऱ्यान जाल्यांत एकल्याची तकली पडापड मायग्रेन गूण जाल्या एकल्याची गुमटेची शिरेची तकलेची गूण जाल्या एकल्याच्या पाटेच्या कण्याची कुशीचे बरें ती गूण जाल्या एकल्याच्या कुडीन ती गॅस्ट्रिकाची पिडा उणी जाल्या 3 जाणांक तकली पडापडू आतांच्या पांयांच्यो गांठी दुखी गूण जाल्यात 3 जाणां हाती धरली सगळीं कामां बऱ्यान पंथा पावल्यांत एकल्याच्या क्रेसीचेर बेड्याचेर आशिर्वाद लाभला एकल्या बरवेला निरंतर उदा फोव जाला एका उतरप्रायच्या वैक बरी भलायकी जिरवण फोव जाल्या एका कुटुंबांत शांती समृद्धी रास जाल्या एका कुटुंबांतल्या 5 जाणांक युकेवेचें भाग फोव जाला एकल्या कुटुंबांत शांती समाधान संतोष रास जाला एकल्या उसल्या शिकपाक गेल्या चलयेक मोठेचे स्ट्रेस उणें जाल्यात मोठीक समाधान मेळ्ळां शिकपाक गुमान मेळ्ळां बरी भलायकी फोव जाल्या MBBSच्या तेज्या परिक्षेन बरें करून बरोवंक आदार करपा फोव जाला एकल्याक रीण फारीक करूंक करपा मेळ्ळां तशेंच एकल्याचे बिजनेस घालूंक आदार फोव जाला तशेंच 8 जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम फोव जालां तशेंच 20 आनी 8 जाणां 28 जाणां लाभलेलो जायते बरेपण लाभलां तरातराचें बरेपण बेसांवां फोव जाल्यात ह्या पासत आनी आमकां लाभलेल्या बऱ्यापणा पासत आमकां लाभलेल्या बेसांवां पासत दुनिया देवाक बापा पुता पवित्र आत्म्याक अर्गां दिवया आमच्या हातू बारया अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका ओगलाब तुका सुमया जेजू आराधना तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 हाले उलमरा हालेलुया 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 अर्गां जेजू ओगलाब जेजू आराधना जेजू सगळ्या काळजांत
मागून घेता सोम्या आमच्या दया नको तुझी बोवड काकोळजीन आमची मागणी ऐकून आमका बेसवाने बनल्या बसोत तरतराची पिढा घेऊन गेल्या बसोत तरतर आशीर्वाद बेसावून दिल्या बसोत समाधान तृप्ती सहित भाव केल्या बसोत कृपा दिल्या बसोत सका दिल्या बसोत बळ दिल्या बसोत विघ्नातल्या अनुवरातल्या अवघडातल्या पिढेशणातल्या राखून वेल्या बसोत तुका मी हरका दिता सोम्या हालेलुया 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 हरकांचे जोगळांचे द्वारांचे जो हालेलुया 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 मगर भाव भयणीनो आमच्या पिढेस बनव बसो देवा लागी विश्वासान आमी मागुया सर्वेस्पर आमकां वायटांतल्यान अनवरांतली निवार आयकमचे प्रार्थने सर्वेस्पर आपले आमच्या भाव भयणीचे कस चळू करी आयकमचे प्रार्थने सर्वेस्पर आपले सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या धाकटेरा नर्सां सेवा खांग पाव आयकमचे प्रार्थने सर्वेस्पर सकट पिढेस्तान ताळ्ळी आनी पातकांतली निवारी आयकमचे प्रार्थने सर्वेस्पर तुझ्या मनी वच्च्या पिढेस्तान जिविताची भरती बडकी आनी कुडयेत्म्याची घटाय दी आयकमचे प्रार्थने सर्गीच्या बापायच्या दिसा आमी आयकली आमच्या बाबणीची सत्य समाजारी इकन सांदुताच्या भक्तिकाच्या जिणयेन तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फोव करी आयकमचे प्रार्थने सर्गीच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरल्या त्या स्वामी तुका समर्पण दिता तुजी खुशी वयता ती सर्व त्या समाजारी कर म्हण आमी मागता आयकमचे प्रार्थने मगळ बाबा गांवांत तशें पर गांवांत फावो ते काम नासतना कुस्तुंच्या सर्व तुज्या भुरग्यांची काकुळट कर तांकां बरें काम फावो कर तांचे जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागता आयकमचे प्रार्थने दयाळ बापा फावती जिणी सांगाती वा सांगातीन मेळना आसतना कुस्तुंच्या सर आमच्या भावणीचे तुजे दयाळ दिसत गेले तांकां बरी जिणी सांगाती वा सांगातीन मेळोन बरें कुटुंबाची जिवन ते तेणें फावो कर म्हण आमी मागता आयकमचे प्रार्थने सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे अशें जाल्यार सर काजरी जोड्यांची बिरमात पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचे फळ भुरग्याचे देणे तांकां फावो करना तांचो कुटुंबा संतोष फावो तांकां दी म्हण आमी मागता आयकमचे प्रार्थने नवे वर्स फावो केल्ल्या पासून तुका आमी अर्घ दिता ह्या नवे वर्सा 2026 वर्सा सुख संतोष समृद्धी जैत फावो कर वायटांत विघ्नांत अनवरांत निवार आनी हें वर्स तुजे कुरपेचें वर्स आनी तुजे बेसांवाचें वर्स आमकां कर म्हण आमी मागता आयकमचे प्रार्थने बरी पिडेस्ताचे भलायकी तुजे भुरगे तुजे मजत मागतात आमची मागणी मानून घे नमार आनी एका कुळदीचे माये नमार आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारताव आमी बदे शेवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसताव आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव तर तो आमचे इश्टके ते तुजे एका कुळदी आमचेर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सुदी पावळ येजूक आमकां दखय हे देडी हे मगळी दुलबी अहंकार मरये मगळ बाबणी नपडेस आमच्या बाबणी सोड आस काडया तांचे बरे भलायके पासत मागया कुटुंबांत परगांवांनी इतर जाग्यांनी आसा ते आमच्या बाबणी सोड आस काडया सगळ्यांकी पवित्रत्म्याच्या त्रिंदादीच्या बाप पूत आनी पवित्रत्म्याच्या बेसांवाची कृपा मागया त्रिंदादी मान करून सांगाता म्हणया महिमा तुका सर्पद्वेदारा देवा बापा कित्याक तुवें तुजे क्लेस पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या दडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बाबाचे क्लेस पुता कित्याक तूं आमचे सकत मनशाचे गोंयचे तितलो आल्विक जालोय आनी आमची सर पिडा गुण करून तुका शिवेली महिमा तुका देवा पवित्रात्म्या आमच्या बुजवंदरा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय प्रार्थुया भोवदयाळ बापात्म्याच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिढीने कश्ट दिल्या तुझ्या साकरा साकरणीचे भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट घाल तुवें रसिल्ल्यांक तांकां नवो जीव दिवन जिवा बरेत कर अशें पातकांतली नितळ जावन पिडेशणांतली गुण जावन बेगिस्तांनी भलायकी जोडूंक फोव कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोम्याचे नांवी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमच्याय सवे आसूं ओ दयाळ सोम्या बवर्तनच्या बुजवंदरा तुजी मीत मे नातलेली दयाळ मी मागता पिडेशिडेन कोस्तूं ज्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण मुडवे सदां समाधानान सांबाळून देत एकामेका सुख समजणी मानाबैत पयस करूं एकामेका काळजांत बगसूं जिवन तांकां द्वादार दी आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरीं जाल्या म्हूण बगून दी तूं दयाळ सुमी सदां तांच्या संगात राव तांची आदली भलायकी तांकां फाटीं मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेन सदांच तुका अर्गां दिवन दित जोची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमच्याय सवे आसूं सर्वेस्पो देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फंकोवन तो तुमकां मायपासान आनी काकुळतीन वागोवन दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं आमेन देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपले भासोवणे प्रमाणे संवसारा पर्यंत
आमच्या संगत आसा तो तुमचे सवय राव तुमचे संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तो राव तुमकां वाठोर तुमच्या पाटल्यान तो रावन तुमची राखण करूं देवा पवित्र आत्म्या जेजूच्या सिसां उजवाडान भरलें तो तुमचे ते आसचे सर वायट भस्म नडो आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं आनी सर्व पदवेदार देवा बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वसोन या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे मोगळ बाबडीनो थोडी मिनटां भर थोडी घडयो भर आमी सक्रामेंता मुखार आमचें जिवीत समर्पिया नव्या वर्सा ह्या पुणतडार पयलें करचें आराधन आमकां बेसांवाचें आमकां आशिर्वादाचें भलायकेचें शांती समाधानाचें जैताचें कृपेचें जावं दी म्हण आमी मागया निमेर पडोवन सर पडोवन आराधन करून समयाक स्वागत करया जेसु मोगाळा आराधन तुका जेसु दयाळा आराधन तुका कृपे सागरा मोगाळा जेसु मोगाळा आराधन तुका आराधन तुका जेजू दयाळा जेसु दयाळा आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका हे सोडवणदारा ये सोडवणदारा आराधन आराधन तुका पुण्य रूपार तूं लिपोवन आसाय सोम्या तुजो दैवीक मोग आमकां तूं वांटून आसाय तुजे कृपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय सोम्या पवित्र संगत दिवन आमकां तूं निरंतर सांबाळताय त्या पासून तुका अर्गां दिता तुका दिन वाचता तुजी स्तुती करता तूं बवरतो देव तुका सव महिमा तुका आराधन ससनाच्या ससनाक उंड्या रूपार तूं लिपोवन आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय उंड्या रूपार तूं लिपोवन आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय कृपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय पवित्र संगात तुजो दिवून आसाय कृपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय पवित्र संगात तुजो दिवून आसाय जेजो मोगाळा जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका ये सोडवणदारा ये सोडवणदारा आराधन तुका स्वादिक जेजू
तूं आमचो आसलो तुजे विणेना कोण आमकां आसलो सोम्या जेजू तूं म्हजो गवडी तूं म्हजो गवडी बरो खरो गवडी तूंच आमच्या जिणयेचो एक थिरो सोम्या तुका आराधन करता तुका दिन वाचता तुजी स्तुती करता आनी गायता हांव स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विणेना कोण आमकां दुसरो सोम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं सामचे जिणयेचो एक स्तारो सोम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं सामचे जिणयेचो एक स्तारो जेजू मोगळा जेजू मोगाळा आराधन तुका आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका हे सोडवणदारा ये सोडवणदारा आराधन तुका जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आराधन तुका आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागोरा कृपे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका हे सोडवणदारा ये सोडवणदारा आराधन तुका हालेलुया हालेलुया शबलबलबलंदललैया हालाला हालेलुया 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 जेजू आराधन हालेलुया जेजू आराधन हालेलुया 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 शदलबललंदलैया हालेलुया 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 जेजू तुका वरदान हालेलुया जेजू वरदान हालेलुया आदबान हालेलुया सगळे हालेलुया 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 होला मारा हालेलुया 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 अर्घ अर्घाचे जगलामचे द्वारादांचे तो हालेलुया हालेलुया सगळ्या काळचा तुका वंदिता सोम्या सगळ्या काळचा तो वंदिता तुका वरतो तो देव देव अब्राम असो देव इसाक असो देव जाकोब असो आमकां पसो देव राखसो देव सांभाळसो देव तुका जो महिमा तुका जो वरदान होगलापू हालेलुया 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 हालेलुया
Ergan tuka sumian Jesu. Ergan tuka sumian Oglap tuka sumian Jesu. Aradan tuka sumian Jesu. Hallelujah. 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 बसया मग जे भाव बणी नॉम्स सोमी आमच्या मध्ये आसा सर्ग संसार सोदरी उंडेर पार या वेदेर या म्हज्या काळजांत या म्हज्या इगर्जेन या म्हज्या मतीन या म्हज्या आत्म्यान सगळ्यान तूं आसा त्या पासून अर्गां दिवया नवें वरस पळोवचें बाग ताणें फोव केलां त्या पासून अर्गां दिवया ह्या नवं वर्सा ह्या पुणतळा पयले पटी आराधन करचे वखता सुमेची कृपा सुमेची बेसांव निरंतर म्हाका देवन हेजे तर हे सुमेची स्तुती करूंक जाय कित्याक तो वर्तो देव हे देवा भायर दुसरो देव ना सर्व आकाश मंडळ सर्व पृथ्वी सर्व सुकणी संवजां सर्व जनांगां सर्व राष्ट्रां सर्व लोक सर्वेस्पराची स्तुती करतात त्या समापान आमी भरिल्ल्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्तीन आनी सगळ्या काळजान सर्वेस्पराची स्तुती करया आमचो स्वामी आमच्या मदें आसा देवा बापाक आमी अर्गां दिवया देवा बापाक अर्सिया हो दीस हें जिवीत हें वरस फोव केल्ल्या खातीर ताका वर्णिया उबी रावन ताच्या मनाक आनी महिमेक हें गीत गावया देवा बापा आमी अर्सिया देवा बापाक आमी हसिया वरती कृत्यांताची नियाळ्या देवा बापाक आमी हरसिया वरती कृत्यांताची नियाळ्या मस्तक बागावन वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्तक बागोवन वंदन करया ताळयो पेटोवन ताची वडवी गावया देवा देवाचो देव आमचो आपले रचनेक मोगान पोसो देवा देवांचो देवांचो आपले रचनेक मोगान पोसो देव तो आमच्या पूर्वजांचो कितलो दयाळ कितलो वतो देव तो आमचो पूर्वजांचो कितलो दया कितलो वतो हालेलुया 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 जिसू सोम्याक आमी हसिया कलतेपणी नमाण करया जेजू सोम्याक आमी हरसिया कलतेपणी नमान करया मस्तक बघून वंदन करया तळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्तक बागोवन वंदन करया ताळयो पेटोवन ताची वडवी गावया संसाराचो चडवणदार तो पातका पासप रतान बुडलो संसाराचो सोडवणदार तो पातका पासो रतान बुडलो आमचे खातीर कुसात मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमचे खातीर खुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया उला मारा सगळ्या काळजा सोम्या करसिया उला मारा सगळ्या काळजा नगवंत्रिया आमचं सोमी देवांसो राय आमचं सुरवंदार जेजू ख्रिस्त आमका आशीर्वाद देऊंको आमका बेसवाने बरोंको आमका कृपेन बरोंको आमच्या मध्ये असा येसुमिया आराधन करूया येसुमिया दिवस होया हर का जेजू क्लब जेजू आराधन जेजू शदला बल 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 दललया हाला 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 हर का जेजू क्लब जेजू शदला ला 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 हाला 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 जेजू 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 तुका समय तुका वरदान शदला ला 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 हालेलुया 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 Ergan tuka semian Jesu, uglap tuka semian Jesu, studi tuka semian Jesu, aradan tuka semian Jesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Masyam. Magal babani no. Amsa semiam cemade anga sarasa. Ikodi boria semia ceriz. Dist konsuya. Ami patki. Pagi wantni. आणि आमच्या पातक्या खातीर सोमी आयला आमकां बोगसूंक कोण पडी नितळ काळजान कलत्या काळजान खऱ्या काळजान सोमी लागीं येता तूं आशिर्वाद घेता आमच्या पातकां वळखून घेवंक जाय पातकांची दूख धरया देवा मुखार गर्व चलना देवा मुखार अडपण चलना तूं कितलोय सत्य जावंक पुरो एक ताप येत जाल्यार तुजी कुडी कांय बळ आसना जावंक जायना मनशाचें जिवीत आज आसलें फाल्यां ना देखून सदांच सोम्या विश्वासी रावून ताची काकूळट मागची आमचे गरजेचें देखून दोळे धांपया आमच्या हात अर्द्याचेर दवरया काळजान तावन म्हजे खातीर म्हज्या पुता खातीर म्हज्या धवे खातीर म्हज्या आवय खातीर भावा खातीर बापाय खातीर पती खातीर पत्नी खातीर सोम्याची काकूळट मागया आमी काकूळट मागया सोम्या म्हाका बक्षी म्हज्या भावाक बक्षी म्हज्या भयणी बक्षी म्हज्या आवयक बक्षी बापायक बक्षी म्हज्या पुताक बक्षी धवेक बक्षी काकूळट कर सोम्या काकूळट कर एक गीत गायतना तुमची पातकां वळखून घेया तुमच्या पातकाची दूख धरा तुमच्या खातीर तुमच्या कुटुंबाच्या सन्या खातीर सोम्याचे बक्षणे मागा काकूत म्हजी कर देवा काकुती सोदू सागो काकुळती सोदून सागो अपराध म्हजे धुन काड अपराध म्हजे नितळ म्हाका कर नितळ म्हाका कर हिमा प्रासड दवो कर हिमा प्रासड दवो कर काकुळ म्हजी कर देवा काकुळट म्हजी कर देवा काकुळती सोदून सागो अपराध म्हजे धुन काड नितळ म्हाका कर हिमा प्रासड दवो कर तू केस्तानी कलते काळजाच्या सोम्या तू कितींगच तिरस्कार करिनाय होम बोली अर्पणा तुका नाकात तुका साई कलतें काळीस कलत्या काळजान आमची पातकां बक्षी सोम्या दुखेस्तानी कलत्या काळजाच्या सोम्या तूं तिरस्कार करिनाय होम बल्यो अर्पणा तुका म्हणवनात तुका जाय कलतें काळी काकुळट म्हजी कर काकुळट म्हजी कर देवा काकुळटी सोदूरा
काकुळती सोतून सागोर अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर हिमा प्रासड धोवो कर. एक निर्मळ काळीस म्हाका रुसून दी देवा. एक नवो आत्मा म्हजे भितर आयचे दिसातूं घाल. उल्हास असो संतोष असो समाधान असो नाद परत म्हाका आयकूंक दी. सोडून असो संतोष म्हजे तेंतीर सांबाळ सम्या. एक निर्मळ काळीज रसून दी. नवो आत्मो म्हजे भितर घाल. उल्हासाचो नाद म्हाका परत आयकूंक दी. सडवणेचो संतोष ती सांबाळ. एक निर्मळ काळीज रसून दी. नवो आत्मो म्हजे भितर घाल. उल्हासाचो नाद म्हाका परत आयकूंक दी. सडवणेचो संतोष ती सांबाळ. काकुळत म्हजी कर. काकुळत म्हजी कर देवा. काकुळती सोतून सागोर अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर हिमा प्रासड धोवो कर. काकुळत म्हजी कर देवा. काकुळत म्हजी कर देवा. काकुळती सोतून सागोर. काकुळती सोतून सागोर अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर. अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका हिमा प्रास धोवो कर. हिमा प्रासड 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 धोवो कर. मुगळ बाबरीनं परत एकडी परसुम्या पळया. तो काकुळ दिवस सगोर आमची पातकां बक्षिता. तुमकां गुण करता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. ये तुम्ही कष्टांतल्यानो वजन वयतल्यानो येया. टेन्शनान असलेल्यानो येया. दुकानात असलेल्यानो येया. म्हणजे दुःख सुमिया लागीं सांगा. सुमी तुमकां कृपा दिता सकत दिता बळ दिता ह्या वखदां. गुण कर समा. सुमी म्हाका गुण कर म्हूण मागा. आपट जेजू आनी हांव बरो जातलो. आपट जेजू आनी हांव बरो जातलो. फकत तितलें मागा. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक भावार्थ आसलो. आपूण सोमयाच्या वस्त्राचे पोंत आपडीन बरी जातली. सुमी म्हाका आपडत हांव बरो जातलो. एकडी बर दोळे धांपया. सुमी लागीं मागया. आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो मागा. तुज्या पुताक आपडूंक मागा. तुज्या दुयेक आपडूंक मागा. कोण पळय घरांत भलायकी ना तांकां आपडूंक मागा तुमी. आपड सम्या आनी म्हजो पूत बरो जातलो. आपड सम्या म्हजी धूव बरी जातली. आपड सम्या म्हजी पतीन बरी जातली. आपड सम्या म्हजो पती बरो जातलो. आपड सम्या म्हजी आवय बरी जातली. आपड सम्या म्हजो बापूय बरो जातलो. आपड सम्या म्हजो भाव बरो जातलो. आपड सम्या म्हजी भयण बरी जातली. आपड सम्या म्हजो इश्ट बरो जातलो. आपड सम्या म्हजी इश्टीन बरी जातली. आपड जेजू आपड. तुमचे हात तुमच्या अर्धाचेर दवरा. दोळे दांबून मागा. आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो. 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 आपड जेजू म्हाका भलायकी मेळटली. आपड जेजू म्हाका भलायकी मेळटली. आपड जेजू म्हाका भलायकी मेळटली. आपड जेजू हांव गुण जातलो. आपड जेजू आनी गुण जातलो. आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो. आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो. आपड जेजू
आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू म्हाका आपड म्हाका गुण कर आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू म्हाका आपड म्हाका गुण कर म्हज्या पुताक आपड म्हज्या धुवेक आपड म्हज्या आवयक आपड म्हज्या बापायक आपड म्हज्या पतीनेक आपड म्हज्या पतीक आपड म्हज्या भावाक आपड म्हज्या भयणीक आपड म्हज्या इश्टाक आपड म्हज्या इश्टिणीक आपड आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू पिडेस जाल्यार म्हज्या भावाक आपड पिडेस जाल्यार म्हज्या भयणीक आपड पिडेस जाल्यार म्हज्या आवयक आपड पिडेस जाल्यार म्हज्या बापायक आपड आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू आदोबारिया आपड जेजू आपड जेजू हालेलुया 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 उलो मारा भवार्थ उलो मारा समी तुमकां पडता वक्त कोण करता ताची कोण करची दैवी सगळं तुमच्या शिराशिराने वडयता समयाची सगळ्या भक्तिका तुझो आशीर्वाद घाली तुझी कोण करची दैवी सगळं ताच्या शिराशिराने वडय तुझ्या पवित्र भक्ती ताका आपणाने कोण कर टच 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 हालेलुया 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 मकळ बाबडीनं गीत गायताना पवित्र उदकाचो शिव तुमचेर वचतलो समी हाका आपणूक सांगा कोण करूंक मागा आनी समी तुमकां आपण गुण करतलो दया तुजी दाखय म्हजेर केसमिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपणानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला दया तुजी दाखय म्हजेर येसुमिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपणानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव पाशीव रावला आपण म्हजी धडीमो येसुमिया पयस कर वायट चिंतना आनी बेजाराय आपण म्हजी धडीमो येसुमिया पयस कर वायट चिंतना आनी बेजाराय दुबाव म्हजो पयस कर येसुमिया पातयेणी तुजेर म्हजी दयेन सडय दया तुजी दाखय म्हजेर येसुमिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपणानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला आपण म्हजे कुर्डे दोळे येसुमिया आत्मीक कुर्डे पण म्हजे तोंड पयस रावडाय दयाळ दिश्टी तूं म्हाका येदनिया पेल्यांक म्हजी भाव भयणी म्हूण वळखून शिकय आपण म्हजे कुर्डे दोळे येसुमिया आत्मीक कुर्डे पण म्हजे तोंड पयस रावडाय दयाळ दिश्टी तूं म्हाका येदनिया पेल्यांक म्हजी भाव भयणी म्हूण वळखून शिकय दया तुजी दाखय म्हजेर येसुमिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपणानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला हालेलुया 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 उलो बरा
हालेलुया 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 हर गांव जे जोगलाम जे द्वारा दान जे सगळ्या काळ जाऊन देता समया हालेलुया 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 जेजो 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 दाविदाच्या पुत आमचे काकोळ कर तुझे गुण कजे देवी सगळं आमच्या शिराशिरेंवळे तुझे पवित्र रक्तान तुनी तळ कर सर वाईट सत्य गोड्या सत्य देव सराज नाट्य काढल्या तर बाळपत्राचा भीतीस म्हणा आमका निवार आमका कृपा दे सगळं दे बळ दे संवाद दे आधार दे हालेलुया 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 या सर्व माध्यम मुखान यांगा सर आराधना करता सगळे भक्ती का तुझे कृपेच्या बेसवाने वर तुझे गुण कजे देवी सगळं आंचरी वर तुझे बेसवान खबर आप पडजे जो आप पडानी गुण कर टच टच हील देम लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमच्या हात आमच्या तकलेचे दवर या दोळे दांपिया आमच्या हात आमच्या तकलेचे दवर या दोळे दांपिया पवित्र आत्म्याक आमी आपया आमच्या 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 संसारी जिविताक लागून आमच्या कुडीच्या उणेपणाक लागून आमच्या मासा रक्ताच्या ओडणेक लागून आम्ही पातका धरला या पथका वरवीं आमच्या तान पयस केलो पवित्र आत्मा आमच्या थंय फाटी येवन दी म्हण म्हाका आमकां सणून गेलो पवित्र आत्मा आमकां येवन दी पवित्र आत्मा आमच्या संगात उल्हास शांती समाधान फावो जाता पवित्र आत्म्या आमच्या मदें आपवया हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या बोला मारा हे पवित्र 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 मुझे तई मुझे तई मुझे तई मुझे तई मुझे कुडीन ते मुझे कुडीन ते मुझे कुडीन ते मुझे काळजांत मुझे काळजांत मुझे काळजांत मुझे काळजांत मुझे मनांत मुझे मनांत मुझे मनांत रक्तांत मुझे रक्तांत मुझे रक्तांत मुझे रक्तांत रक्ताच्या कणाकणांत रक्ताच्या कणाकणांत रक्ताच्या कणाकणांत हे पवित्र हे पवित्र हे पवित्र हे पवित्र मुझे घरांत मुझे घरांत मुझे घरांत मुझे कुटुंबांत मुझे कुटुंबांत मुझे कुटुंबांत मुझे कुटुंबांत मुझे कुटुंबाच्या सण्यात ये मुझे कुटुंबाच्या सण्यात ये मुझे कुटुंबाच्या सण्यात ये मुझे कुटुंबाच्या सण्यात ये हे पवित्र हे पवित्र हे पवित्र मुझे वावुरांत मुझे वावुरांत मुझे वावुरांत मुझे कामांत मुझे कामांत मुझे कामांत मुझे कष्टांत मुझे कष्टांत मुझे कष्टांत मुझे वावुठींत मुझे वावुठींत मुझे वावुठींत मुझे वावुठींत मुझे पीडेंत मुझे पीडेंत मुझे पीडेंत मुझे पीडेंत मुझे नाश समाधानांत मुझे नाश समाधान मुझे नाश समाधानांत मुझे वळवळ्यांत मुझे वळवळ्यांत मुझे वळवळ्यांत हे पवित्र हे पवित्र हे पवित्र हे पवित्र गुण करूंक गुण करूंक गुण करूंक समाधान दिवंक समाधान दिवंक गुण करूंक समाधान दिवंक संतोष दिवंक भलायकी दिवंक बेसावानी भरूंक हे पवित्र हे पवित्र हे पवित्र देण्यानी भरूंक फळांनी नेटवंक हे पवित्र हे पवित्र हे पवित्र हे पवित्र हे पवित्र हे पवित्र हालेलुया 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 उला मरा उला मरा पवित्र उला मरा हे पवित्र देवाने अभिषेक कर बेसावानी भरूंक भलायकी समाधान हे पवित्र देवाने अभिषेक कर कृपेच्या बेसावानी त्याच्या मुक्ल्यावर वाढता कर त्याच्या पाठल्यावर संरक्षण कर त्याच्या मुक्ल्यावर त्याच्या संगाती त्याच्या पितरावर भलायकी संतोष समाधान भोग कर त्याच्या वैर निरंतर आशीर्वाद लाभय कृपेच्या बेसावानी आशीर्वाद देऊके समाधान देऊके संतोष देऊके भलायकी देऊके सही करूंके आपलोके गुण करूंके टच टच हील हालेलुया हालेलुया मगळ बाबणीनो आता तुमच्या पवित्राची मागणी करता स्वामीची गुण कजी देवी सगळं तुमच्या शिराशिरळे पवित्र आत्म्याच्या रूपी देऊन तली स्वामीचे जो तुमकां आपण गुण करतलो भक्तीन या पवित्र मागण्याच्या रितीन वांटली जावया पवित्रज्ञा आमचेर तूं देवने पवित्रज्ञा आमचेर तूं देवने पवित्रज्ञा
आमचेर तूं देवन ये पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवन ये अंकारान सस्पाता जीनी म्हजी उजवाड फांकोवंक ये अंकारान सस्पाता जीनी म्हजी उजवाड फांकोवंक ये सतानी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपट सलोक ये सतानी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपट सलोक ये पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवन ये पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवन ये जिणे म्हजी जियेव पवित्रपणी कृपेन तूं बरोवंक ये जिणी म्हजी जियेव पवित्रपणी कृपेन तूं बरोवंक ये सुखानी दुखानी हर एक घडी सांगात लाभोवंक ये पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवन ये पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवन ये हालेलुया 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 हर काम के जोगला के द्वारा ताते सगळ्या काळजां तुका वंदिता तू जावन से पुतवेता कपूदा विश्वासी पगाळ देव तुका समय म तुका समाधान उमला हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया हालेलुया अर्गांदुका सुमियान जेसु अर्गांतुका सुमियान जेसु नित्ता तु बरे अर्गांदुका सुमियान जेसु अर्गांतुका सुमियान तुका सुमियान जेसु अर्गांतुका स्तुति तुका सुमियान जेसु आराधना तुका सुमियान जेसु हालेलुया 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 सुमिया अनुभव झालो जाल्यार सुमिया दोन ताळयो जरान प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया दरा Hallelujah. हालेलुया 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 हालेलुया
सुमयेचो आशीर्वाद घेवंक गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंतान. येद्या व्हडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करूया. परविल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आधार्या. सलवणवेच्या अस्कत विश्व्यान भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापाक तशे पुताक उल्हासाने स्तुतीसा. पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिताक समसमी नावरता. प्रार्थुया. हे देवा, या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कष्टां सगळास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून देन आमकां फोव कर. अशें आमच्या सगळ्या जिवितांतून कोण म्हणलें 7 जाणां जावन ह्या 7 साक्ष दिवंक स्नानीक जावन परी आमकां उर्बेवंत आनी सक्तिवंत कर म्हूण मागता. जो चियेत आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. उभी रावया. सदैव जावं सुमेचें नांव आता आनी सदां सर्वदा. आता आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमेचें नांव. हातू बांद 3 पटी वटल्यान म्हणया. सदैव जावं सुमेचें नांव. आता आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमेचें नांव. आता आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमेचें नांव. आता आनी सदां सर्वदा. आता आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमेचें आता आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमेचें आता आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमेचें सदैव जावं सुमेचें नांव. आता आनी सदां हालेलुया. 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 ह्या मिसाच्या बलिदानांत नव्यानान सक्रामेंताच्या आराधना वांटेली जावन जेजूचे दैवीक बेसां वाजोवन घेतलेल्या तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पडयता. देवाची भरपूर आशिर्वाद मागता. परत तुमकां हांव देव म्हणटा आसतना परत येवच्या मंगळार सांगाता मेळया. सोमेची बेसांवां सांजुता देव मुखांत जोडून घेवया. हांव सदांच तुमचे खातीर मागता. तुमी आमचे खातीर मागा म्हणून विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. निमाणें गीत आतां आमी गावया. नमन नमन तुका पळूक राया. राया काळजांच्या क्रिस्तया. ताळे पेटोवन वंदन वंदन तुका सगळी राया. राया सगळींच्या दी तुजी मया. नमन नमन तुका पळूक राया. राया काळजांच्या क्रिस्तया. वंदन वंदन तुका सरकी राया. राया सगळींच्या दी तुजी दया. मोगाळ पुत्रा सवे अवंगार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगीन क्रिस्तुचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाचे न्हू
तुमी भक्ती का आमकां चड मोगाची. आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागतात. आनी असो आमच्या आनी तुमच्या मदें एक मोगाचो बांद आसा. फाटल्या जायत्या वर्सांत तुमी आमकां विविध रितींनी सहकार आनी पाठिंबो दिवन आसात. हर एक पटी मिसा उपरांत हांवें तुमचे लागीं कुमोक मागलेल्या वेळार इस्कलाच्या बऱ्या वावरा खातीर तुमी जायतो वावर जायती कुमोक आमकां दिल्या. त्या पासून तुमकां आमी दिन वाचता. इस्कलाचें काम हातीन धरलें तें जावनूच आसा. सारकें पंथाक पावूंक ना, पूण कितें गरजेचें आसा तें आमी करून आसा. ह्या दिशेन जायत्या जाणांनी तुमी आमकां कुमोक केल्या, आदार दिल्या आनी सांगात दिला. त्या पासून काळजांत तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आणकी जायतो वावर करूंक बाकी आसा. तुमच्या उदारपणाच्या सहकारांनी कुमकेन तो पंथा पावोवंक आमकां साध्य जाता. ह्या दिशेन फुलनी फुलाची पाकळी दिवन वर्त्या मापान सहकार दिवंकय तुमकां आमी आपोवणें दिता. तुमी येदोळ दिल्ल्या सहकाराक, बरेपणाक आनी तुमच्या उपकारांक आमी ऋणी जावन आसा. आनी खंडीत काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुखल्या वावराक तो सुसांगात पाठिंबो आमी आशयता. हांगासर दिल्ल्या अकावंट नंबराक तुमी आमकां कुमोक करियेत. तशेंच हांगासर दिल्ल्या फोन नंबराक फोन करून आमकां संपर्क करियेत. परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं म्हणटा. आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा आनी खंडीत देव आम्हा हर एकल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. परत तुमकां देव बरें करूं.